Captain, you just come back from Delhi after the session. Captain, there was a lot of disruption this time in the parliament proceedings. A lot of issues happened. Tell us something more about the parliament functioning this time when you were there in Delhi. See, the sad part was, this was a very important session, winter session. आणि सगळे मेंबर ऑफ पार्लमेंट आसा आपणाचे गांवचे कॉन्स्टिट्युएन्साचे इश्यूज घेवन येता. So I had also raised, I had put up 33 issues plus when the proceedings were going on. Now surprisingly, this time it was the government which was disrupting. The government did not want the parliament to function, which was very, very surprising. आमचो लीडर ऑफ ऑपोजिशन आसा श्री राहुल गांधीजी आणि आमचो जो श्री के.सी. वेणुगोपाल आणि ते सगळे वचून स्पिकराक मेळोन लिटरली प्लिडींग विथ हिम टू एन्श्योर दॅट द हाऊस शूड रन. बट समहाव गव्हर्मेंट वॉज ऑन द बॅक फूट म्हाका दिसता, बिकॉज ते अडानीचे जे पळय केस आयले अमेरिकाक, they were worried that we will raise that and they didn't want the house to function. So that was surprise, which is actually a big loss to all of us when they don't allow the parliament to function. Sada म्हणटा opposition does not allow. Here opposition was pleading, how run the house one. So unfortunately तशें आमी इश्यू खुबशे काडले गोंयचे. म्हाका जितले आशिल्ले तितले म्हाका इश्यू काडपाक मेवले. Captain, there were some clashes also between MPs and a lot of controversy over the Ambedkar statement. How do you look at it now? It is a very, very sad thing की जी होम मिनिस्टर अमित शाहान जी स्पीच दिली, ताणें जे स्टेटमेंट केलो, आमचो जो फादर ऑफ कॉन्स्टिट्युशन आसा बाबासाहेब आंबेडकरजी, ताजे बद्दल जो ताणें आपणाचे भितर कितें आसा तें हेट्रड दाखयली, व्हेरी व्हेरी अनफॉर्च्युनेट, व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. म्हणजे ते फक्त तोंडारूच ताजी हें करता, भितर कितें आशिल्लें ताजे तोंडांतलें आयलें अशें म्हणूंक जायनासलें ताणें. आनी ताणें तर माफी मागुल्ली काबार जावपाचें. बट दे आर एडमंट, माफी मागिना. Captain, there was another issue about ST bill एक आहले. Somewhere in this बोवाळान ते pending उरले. So it was an important bill. How do you look at that ST reservation now? It is a temporary setback, I will say, for the ST community and for the state of Goa. Fortunately, जेन्ना ST bill टेबल जाल्लें ते लास्ट सेशनानूय टेबल जाल्लें आनी कांय कारण दिनासतना, रिजन दिनासतना सरकारान ते डिस्कशनाकूच हाडूंक ना. ह्या फावट आयले आनी म्हाका पाटील डिफशन सांगलें, काँग्रेस पार्टीची लिडरशीप, दॅट यू वील बी द लीड स्पीकर म्हूण. सो अकॉर्डिंगली आय प्रिपेर्ड आनी हांवें जें पार्लमेंटान मांडलें, तुमी आयकलां आसतलें की ST समाजाचें जितलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें. कित्याक जेन्ना ST बील आयलें गोवा बद्दल, खुबशे एमपीनी म्हाका विचारलें की अरे गोवा में ST हे. हांवें म्हळें फाल्यां जेन्ना डिस्कशन घेता तेन्ना बारीक आयका. सो इमिजिएटली आय मॉडिफायड माय स्पीच टू टेल देम the great contribution of ST community in Goa, that they are the original settlers, मूळ गोंयकार म्हणटा ते. So after that they were also stunned की बाबा इतले कॉन्ट्रिब्युशन आसा ST कम्युनिटीचे. सगळे जातकूच म्हाका दिसता ते पयर इट वूड हॅव बीन प्लेस्ड फॉर पासिंग और एटलीस्ट काल. बट समहाव BJP and the government were somehow reluctant. म्हाका लास्ट सेशनान मे बी म्हाका डावट लागलो कित्याक तें हें करूंक ना, ह्याय फावटी करूंक ना. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता देर इज इनजस्टीस डन टू द ST कम्युनिटी ऑफ गोवा. So will it be tabled in the next session or how does it function from now on? कित्याक 2 फावट हें जालें. कित्याक हांवें इवन उलयतना सारके फॅक्ट्स हाडलेले. 2013 UPA सरकारान राज्यसभान मांडलेले ते, आनी 3 फावट ते हांगा लेफ्ट जाल्ले. जेन्ना गोंयांक धाडलें तेन्ना गोंया BJP सरकार आशिल्लो 2013. तशेंच आमचो लेट पार्लमेंटेरियन श्री शांताराम नायक, ताणेंय हो प्रश्न हाडलेलो. म्हाका दिसता तो 4 ऑगस्ट 2016 तेन्ना ताणें मांडलेलो हो. सो आनी जेन्ना 2022 10 डिसेंबर 2021 जेन्ना श्रीमती प्रियंका गांधी
आनी वादळां आयिल्लीं केप्यां गांवांत तेन्नाय तिणें प्रॉमीस केल्लें आमचो सरकार येता आमी हाडटले तरी पूण आमी नासतनाय वी हॅव गॉन ऑल आउट टू सपोर्ट बट सरकारा कडच्यान कितें पॉझिटीव येना. Sir, one last question before I let you go is we are actually opposing the double tracking. Today, the plotting coordinates have been plotted, and tomorrow is the demarcation. So, does the battle end here? So tomorrow, once the railway does their demarcation, works will continue. Does the battle end here, or what is? No, battle will continue. Even disaster management बिलाचेर जेन्ना हांव उलयल्लो तेन्ना हांवें सांगुल्लें that coal and double tracking is the biggest disaster for Goa. हे कोणाक लागून हाडटात? हे आमकां कांयच फायदो ना, गोंयकारांक कांयच फायदो ना, आमच्या स्टेटीक फायदो ना आनी आमचो पळय टुरिजम सेक्टर पळय आसा दॅट वील बी डिस्ट्रॉयड. इवन काल I have been nominated by the Congress committee in the consultative committee of tourism and culture. So काल सांची मिटींग जाल्या बरी 3 hours मिटींग जाल्या तेन्ना आमचो जो ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा भुपेंद्र सिंग यादव ताकाय हांवें सांगलें की हाव कॅन कोल एंड टुरिजम गो टुगेदर. ताका हांवें मोर्मुगांव जेटीचेंय सांगलें तुमी एका सायडीक सांगता टुरिजम हाडटात म्हूण क्रूज शीप येतल्यो आनी दुसऱ्या सायडीक तुमी कोल हँडल करतात. हाव कॅन कोल एंड टुरिजम गो टुगेदर. सो आमकां हो कोल नाका आमकां कांयच हातून ना फक्त डिस्ट्रक्शन. इवन द ऑफिशियल्स हू आर देर ऑफ द टुरिजम डिपार्टमेंट टॉप ऑफिशियल्स ऑफ इंडिया मध्ये दे नॉडेड इन एग्रीमेंट विथ मी. सो हे पळय कितें करतात ते जबरदस्ती जस्ट बिकॉज ते डबल इंजीन म्हणटा थंयच आमकां मार पडला पळय तो वयर आनी सकयल डबल इंजीन म्हण कोणाक फायदो हो सेम अडानी. आनी हांवें 6-7 वर्सां जालीं पयलीं आमी प्रेझेंटेशन स्टार्ट केल्लें तेन्ना हांवें म्हणलें ज्या मनशाची एक हिंदीन आसा बुरी नजर इवल आय जो गोंयचेर घालता तो नश्ट जातलो आनी हे अडानी बद्दल म्हणलें. अडानी हॅज प्लेस्ड हीज इवल आय ऑन गोवा फॉर हिज ओन प्रॉफीट for transportation of coal. We will not allow Goa to be converted into a coal hub. That's it.